그래도 바오베니노 소글레아미 디미갈로야 아니 आमच्या दोनयाक आमच्या सर्वंडाराक आमच्या रोचणाराक आमचे मोदे आमी येवकार दिवया. सुर्गेच्या बापा वंदन तुका साष्टांगी पडून नमन करता. सुर्गेच्या बापा वंदन तुका साष्टांगी पडून नमन करता. तुजो मोगोलकू अर्गां दिता तुजो शब्द आयकून तयार आसा. तुजो मोगोलकू अर्गां दिता तुजो शब्द आयकून तयार आसा. देवाच्या पुता वंदन तुका मारयेच्या भुरग्या आमच्या बाबा. देवाच्या पुता वंदन तुका मारयेच्या भुरग्या आमच्या बाबा. तुजो मोगोलकून उतर दिता काळजांत तुजो फाटलाव करता. तुजो मोगोलकून उतर दिता काळजांत तुजो फाटलाव करता. जेजू, तुजी मोहिमा पळोवन म्हजें काळीज दादोसता. तुजें मूख पळोवन जेजू हांव संतोसतां. लिपून रावलोल्या देवा, तुका रूप पळोवंक म्हजें काळीज आज येता. कितले सोबीत तुजें मुखामळ जेजू. तुका दिनवासता जेजू हो केरीत वेळ तुवें म्हाका दिलाय तुजी मोहिमा परगटूंक. हो केरीत वेळ तुवें म्हाका दिलाय जेजू तुजी मोहिमा अणभवूंक आनी तुजे मोहिमेन गिरेस्त जावन सगळ्यांक एक सारकी वेंगोवंक तुजें बळ आमकां तूं दी जेजू. आमचेशी राव जेजू. ह्या वेळार आमची मान बागावन खालतीकायेन हे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक आमी नमस्कार करूया. जेजू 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 शांतीची तुजो आमचे भितर. शांतीची तुजो आमचे भितर. सौदांच ती वावती वावती दवर. सदांच ती वावती वावती दवर. जेजू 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 काळजाची शांती
आमकां तूं दी तिसरा दिया आमकां तूं दी जेजू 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 बापाची शांती आमचेर रोको बापाची शांती आमचेर रोखो झुजाची मोडा मोडा उबो सुसाची मोडा उबो जेजू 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 शांतीच्या रस्त्यार आमकां चलो शांतीच्या रस्त्यार आमकां चलो सासनाचे शांतीक पावो सासनाचे शांतीक पावो जेजू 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 आमच्या ह्या संवसारांत जायते भेदभाव जाल्ले आमी पळयता A lot of differentiation is done in the name of religion, in the name of culture, in the name of nation. हे जायते तरेचे भेदभाव जे जातात जेजू धर्माच्या नांवान तूं सगळें जाणाय जेजू आनी तूंच आमकां तुजी शांती दिताय हे आमच्या शांतीच्या कुंवरा मुखार आनी एकदां खालतीकायेन आमची मान बागोवया हे आमच्या अध्यावराचो विशय जावन आसा सगळे तरेचे भेद उतरून मनीसकुळाची सेवा करूया Transcending all differences, let us strive to serve humanity. आयज जेजू तूं आमकां आपयताय सगळे तरेचे भेदभाव उतरून सगळे तरेचे डिफरन्सीस जे आमी कोत्ता ते सगळे कुशीन धरून मनीसकुळाची सेवा करूंक टू सर्व ह्युमॅनिटी हें करूंक सोंपें न्हय जेजू पूण आमी जाणाव तूंच आमकां आदार दिताय कुर्बा दिताय निरंतरी ह्या वेळार हे असले भेदभाव नासलेले जिवीत जिवंक तूं आमकां चलयताय देखून सगळ्या काळजान आमी तुका दिनवासता आमची कांय दिनवासनी तुजे मुखार आमी उबारता जेजू जेजू हो वेळ तुवें म्हाका दिलाय तुजे सांगाता सारूंक भेदभावाक लागून कश्टवतल्या समाजा खातीर मागूंक ही संदी तुवें म्हाका दिलाय जेजू तुका दिनवासता आर्गां दिता Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Worship you, Jesus. Hallelujah. Argan tuka Jesu. Vakani tuka Jesu. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. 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 तुझ्या काळजांतले सगळे दिनवास आर्गां ह्या वेळार जेजूक उबार जेजू
तुका दिनवासतांव आमचे इंडियेक आसलोले कॉन्स्टिट्युशना पासत. हे आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान आमकां जायत्यो सवलत्यो आनी संद्यो फावो जातात. एकामेकाचो धर्म, एकामेकाच्या धर्मा सवें मान रेस्पेद दाखोवंक, एकामेकाच्या धर्मांत आसलोलें बरेपण एक दायज कशें ओळखून घेवंक. हें कॉन्स्टिट्युशन जंय युनिटी इन डायवर्सिटी हें आमी पळयता. ज्या मंत्र्यांनी, ज्या फुडाऱ्यांनी हें कॉन्स्टिट्युशन घडून हाडलेलें, तांच्या जिविताच्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासता. थँक यू जीसस, थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, आर्गां तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. मोगला जेजू, सेंट मदर तेरेसा, तुज्या खातीर, तुज्या देण्या खातीर हांव तुका दिनवासता. तुजे वरवीं तूं आमकां शिकयताय, जशें तिणें आपणायलें सगल्यांक, खंयच्याय एक धर्माच्या मनशांक न्हय, अमके तरेच्या मनशांक न्हय, पूण सगल्या मनशांक तिणें आपणायलें. सगल्या मनशांची कसलोच भेदभाव करिनासतना तिणें सगल्यांची सेवा केली. आनी तिच्या जिविता वरवीं तूं आमकां शिकयताय खरें क्रिस्तांवपण कितें पळय तें. तुज्या जिविता खातीर आमी तुका दिनवासताव. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, स्तुती आनी वंदन तुका जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. थँक यू जीसस. जेजू, ह्या पॅन्डेमिकाच्या काळार जायते आमचे मंत्री, जायते आमचे MLAs झुजल्यात लोकांक सवलत्यो फावो करूंक. जायते आमचे फुडारी कसलोच भेदभाव करिनासतना ही सेवा तांच्यांनी दिल्या. ह्या खातीर, तांच्या जिविताच्या देण्या खातीर, तांच्या त्यागा पासत आमी तुका आर्गां दिता. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, आर्गां तुका जेजू, वाखाणणी तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जीसस, ग्लोरी टू यू लॉर्ड, हालेलुया. ग्लोरीफाय योर ग्रेट एंड होली नेम लॉर्ड जीसस. थँक यू जीसस. ह्या वेळार आमची सगळीं दिनवासनी एकठांय करून, जेजू तूं म्हजो राय, तूंच म्हाका जाय, आर्गां दिता, दिनवास दिता. थँक यू जीसस. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूंच म्हाका जाय. हालेलुया, जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूंच म्हाका जाय. Alleluia, Gesù, tu mozo Dio. Gesù, tu mozo Dio.
देवाचें उतर आमकां कितें सांगता? जेजू ह्या उतरांतल्यान आमकां कितें सांगूंक सोदता तें चीत दिवन आयकुया. Luke chapter 10 verses 25 to 37. तेन्ना ताका कोसाक लावंक एका धर्मशास्त्र्यान उठून येवन अशें विचारलें, गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका अशी जाप दिली, समृद्धीन कितें बरयलेलें आसा थंय तूं कितें वाचताय? ताणें परती पाडून म्हणलें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या बोळान आनी सगळ्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. आनी ताणें ताका सांगलें, तुवें सारकोच जबाब दिलोय, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हणलें, तर म्हजो पेलो कोण? जेजून असो परतीपाळ केलो. कोण एक मनीस जेरिकेक वचूंक जेरुसाल्याक तावन देंवून येतालो तेन्ना तो चोर नागवण्याच्या हातांत सांपडलो. तांणी ताचे कडेन आसलें तितलेंय काण घेवन ताका घाये पडसर मार घालो आनी अर्दो मेल्लो कसो सांडून पळून गेले. तेन्ना अशें घडलें, कोण एक यादनीक तेच वाटेन देंवून येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सरून चलत रावलो. तसोच एक लेवीत तेवशिल्यान पावून सरलो आनी ताका पळोवन तोय दुसरे कुशीन चलत फुडें गेलो. पूण एक वाटसूर सामारितान तेवशिल्यान वेताना ताचे सोरशीं पावलो आनी ताका पळोवन ताका ताचें चुरचुरें दिसलें. तो लागीं आयलो, तेल आनी सोरो लावन ताचे घाये बांदले. ताका आपल्या गाडवार घालो आनी ताका एका खाणावळींत व्हरून ताचो परामोस केलो. दुसऱ्या दिसा 2 दिनार काडून खाणावळकाराक दिवन म्हणलें, ताचो सांबाळ कर आनी कितेंय ओगळो खर्च तुका जायत जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. चोरांच्या हातांत सांपडलेल्यांचो पेलो ह्या तेगा भितर कोणें जावन दाखयलेशें तुका दिसता? ताणें जाप दिली, ताचे सवें दया केली ताणें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, वच आनी तूंय तशेंच कर. देवाचें उतर हें. देवाची वडूक. हो धर्म अधिकारी आपलो प्रश्न जस्टिफाय करूंक जेजू लागीं विचारता, म्हजो पेलो कोण? हू इज माय नेबर? आमचो शेजारी कोण तो नियाळ कोत्ताना सगळ्या आमच्या सरभोंवतणी आसतल्या लोकांचेर आमी नदर मारुया, तांचो उगडास करुया. जावं म्हज्या घरांत जियेताना म्हजी फामिलीची वांगडी, जावं म्हज्या घरा कुशीक जियेतल्या भाव भयणींचो उगडास करुया. हांव वावरा जाग्यार आसतना म्हजे सांगाती, हांव इस्कॉलाक वेताना म्हजे सांगाती बाराबर शिकतात ते, कॉलेजीक वेताना बाराबर क्लासींनी वांटो घेवप, म्हाका सांगात दितात ते म्हजे फ्रेंड सर्कल. कोण म्हजो पेलो? हू इज माय नेबर? जावं आमच्या कुटुंबांनी, जावं आमच्या वावरा जाग्यार, जावं आमच्या शेजाऱ्याक, वो जावं आमच्या इस्कॉलान आनी वेगवेगळ्या मळार आमी जेजू जियेताना भेदभाव करता.
तुवें सांगलें आयज जेजू ह्या वाचपान जे आमी आतांच आयकलां, तूं त्या दर मोदिकार्याक आनी आमकां सांगूंक सोदताय, जो कोण गोरजेक सांपडला तो म्हजो पेलो. म्हज्या फामिलींतलो कोण गोरजेक सांपडला तो म्हजो पेलो. म्हजो भाव, म्हजी भयण, म्हजी उनी, म्हजो कुन्याद, म्हजी सून, म्हजो जावय, म्हजी सासूमाय, सासूपाय, माय, पाय, भाव, भयण गोरजेक सांपडला तो म्हजो पेलो. म्हज्या कुटुंबांतलीं वांगडी थोडीं जाणां तांकडेन वो म्हजी सोयरीं दायरीं तांकडेन जायते पयशे आसात, हांव तांकां बरो करतलों. म्हजी दुसरी भाव भयणां आसात, घडये ती तितलीं सक्सेसफूल नात जिवितान. तो गोरजेक सांपडला तो म्हजो पेलो न्हू काय. म्हजे सरभोंवतणी जायते धर्माचे लोक जियेतात. म्हजे फिरगोजेन आमचे पॅरिशीन जायते धर्माचे लोक जियेतात. ह्या वेगवेगळ्या धर्माच्या लोकांक आमी तांकां आमचो धर्म व्हरतो, आमी तांचेवून व्हड असलें मन आपणायलां काय. दर एक मनीस जेजू जावन आसा तुजो रूपकार. जी सेवा तुवें सांगलाय आमी ल्हानांतल्या ल्हान्यांक आनी गोरजेक सांपडलेल्यांक आमी दितां, ती सेवा आमी तुकाच दितां जेजू. आमी जायते पावटी ही सेवा तुज्या रुपान ह्या आमच्या भाव भयणांक दिवंक आमी चुकल्या. आमकां बोगोस जेजू. वी आर सॉरी लॉर्ड फॉर मेकिंग these differences. We are sorry Lord for not abiding with your word that is calling us to transcend all these differences. हे सगळे भेदभाव उतरून मनीसकुळाची सेवा करूंक तूं आमकां आपयताय. ह्या उल्याक आमी जायते पावटी कान दिवंक ना. ह्या उल्याक जायते पावटी आमी पाळो दिवंक ना जेजू. आमकां तूं बोगोस. म्हज्या पेल्याक हांवें दुखयलां. म्हज्या गोरच्याक हांवें किकोंत केलां. म्हज्या शेजाऱ्याक हांवें वायट उतरां म्हणल्यांत. तो दुसऱ्या धर्माचो म्हूण हांवें ताका खाला नदरेन पळयला. म्हाका बोगोस जेजू. सोम्या काकलूत कोर. Somia kaklut kor. क्रिस्ता काकलूत कोर. Krista kaklut kor. सोम्या काकलूत कोर. Somia kaklut kor. आमच्यो गरजो ह्या वेळार आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मुखार उबारुया. जायती आमची मागणी हो जेजू आमकां आपयता ही मागणी उच्चारूंक. टू से दीस प्रेज, टू आस्क फॉर हिज ग्रेस. जेजू तूं सगळें जाणाय आमच्या जिवितांतली सगळे आमचे आवंडे आमची मागणी तूं जाणाय जेजू. पूण जे परी तुवें तुज्या शिसांक म्हणलें, जेन्ना तुज्या शिसांक तुका जाय आसलोलें तांच्यांनी तुका मागलोलें आमचेशी राव. आमी तुजे लागीं मागता जेजू. आमचेशी राव. आमच्या गोरजांक पाव. मागता जेजू सगल्या आमच्या पॉलिटिशनां पासत, सगळे आमचे MLAs, आमचे मिनिस्टर्स जे सरकारान कचेरेनी वेगवेगळ्या मळार वावुरतात, तांच्यांनी आमच्या गोंयांत, आमचे इंडियेंत तशेंच आख्या संवसाराक जे हे अधिकारी वावुरतात तांच्यांनी शांती खातीर वावरूंक,
सगळ्या धर्मामध्ये एकवटा खातीर झुजूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागता हांव जेजू. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. बापा, जायते फावटी गोरिबांक वो दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक वो जे रस्त्यांचेर काम करतात भायल्या गांवचे मनीस तांकां पळयत हांव आमी भेदभाव करता. तांकां आमी दुसरेच नदरेन पळयत हांव. बापा, आमचें मन बदल, आमकां हें मानून घेवंक ओळखूंक घेवंक करपा दी की तीं तुजीं भुरगीं तुवेंच तांकां रचल्यांत म्हूण आनी तांचोय तांकांय मान दिवंक रेस्पेद दिवंक आमकां करपा दी. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. जेजू, आमच्या समाजांत आमचे इंडियेंत जायत्या धर्मांमध्ये वादविवाद चालू आसा. रिलिजियस इनटॉलरन्स हें खूबच वाडलां जेजू. धर्माच्या नांवान मनीस मनशाचो जीव काडूंक तयार जाता. धर्माच्या नांवान दुसऱ्यांची देव मंदिरां देवळां मॉस्क मोडूंक तयार आसात. खरो धर्म आमी विसरल्या हांव जेजू. आमकां आमची मनां उजवाडाय जेजू. आमकां तुजी जाणवाय दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. दोनया देवा, जायते आमचे सुपुर्लीं भुरगीं वो जावं तरणाटीं जी मेंटली चॅलेंज्ड आसात, डिफरंटली एबल्ड आसात, जायते तालेंत तुवें तांकां दिलाय. पूण घोडे थोडे सांदे तांचे कुडीचे सारके चलोनात. तांचे सोवें मोग दाखोवंक, तांचे सोवें मोग दाखयतना भेदभाव करूंक न्हय, तांकांय तुजी रचना कशी मानून घेवंक तूं आमकां तुजें आदार आनी बळ दी. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. मोगला बापा, आमच्याच गांवांत वाड्यांत जायतीं असलीं भाव भयणां आसात जांकां आमची गरज, पूण आमी आमचेंच पळयता. तांची खबर घेवंक तांच्या आदाराक पावूंक आमकां वेळ ना. ही करपा दी आमकां मोगला बापा. स्पेशल तोकूस घेवन पडोवंक कोण गरजेवंत आसा आमच्या गांवांत वाड्यांत आनी तांच्या आदाराक पावूंक वो तांकां बरें बुजोवन दिवंक आमकां करपा दी म्हूण आमी मागता. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. ही सगळी आमची मागणी एकठांय करून जेजून शिकयलेले प्रार्थन बराबर म्हणून आमच्या बापाक उलो मारुया. बापा, सगळे भेदभाव उतरून मनीसकुळाची सेवा करूंक आमकां आदार दी. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवतो राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. संस्काराक इतल्या वर्त्या साश्टांगी नोमान करता, चालून दिव आदल्यो रिती, सेवादोर नवो दवरता. सोयबाचे विशय आमचे घुस्पता गोठा मुखार, तिरवाडो आमचो बावार, सोय मोरते
울고돌 깔자도라 온도야 와까루야 옵솔레 단체 못로 모가차 Somsarko kalte pona Mandevya sasang Amen. तुवें तांकां सुर्गींचो उंडो दिलोय Soglia स्वादांचो उंडो तो प्रार्थुया देवा एका ओजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मोरणाचो उगडास घडोवन दवरला तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूं आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. Deva arga dibuya Deva denva soya Deva arga dibuya Deva denva soya Muy matuka, muy botuka, ekas korea deva. Urpuni ben argandita, tuji moga forza deva. Arga dibuya Deva denva suya Deva arga dibuya